मोपा विमानतळ चालू जावच्या आदींच दाबोळेचेर प्रश्नचिन्ह. 1 जानेरा सावन ओमान एअर थेट मोपा एअरपोर्टार. सप्तकभरात मोपा दाबोळेचेर मंत्र्यांची एक एक वक्तव्या. खासा रिपोर्ट. दाबोळे वेल्यान आंतरराष्ट्रीय फ्लायटींचो डिपार्चर अरायव्हल 1 जानेरा सावन बंद जाल्ल्या जमा. ओमान एअर मोपा एअरपोर्टार लँड आनी टेक ऑफ एअरलायन्साच्या पॅसेंजरांक शेड्यूल. नुस्तेमारी जेटी रजिस्टर्ड आशिल्ल्या ट्रेडरांक बंद केल्या उपरांत गोंयभर बोवाळ. ट्रॉलरवाले पावले नुस्तेमारी खात्यात. बसके उपरांत जेटी उक्त्यो. रजिस्टर्ड ट्रेडरा विशीं निर्णय मंगळारा. नोव्हेंबरा सावन सरकार तुमच्या दारी, उरिल्ले कडेन मंत्री दारी. स्वयंपूर्ण मित्रांकडे संवाद. हरियाणात डीजीपी मुख्यमंत्र्यांची, कर्नाटकात मुख्य सचिवांची परिषद. सरकार चिंतन मोडात. गांधी कॅम्पाचो खरगे काँग्रेसीचो नवो अध्यक्ष वेंचणुकेत दाखयली पळय म्हूण थरुराची शबय. 7,000 मतांच्या फरकान खरगे जिखलो. गेहलोत म्हणटा राहुल पीएम दावेदार. हणजूण दर्यादेगेवेल्या बेकायदेशीर बांदकामांची हायकोर्टात स्वेच्छा दखल. सीझेडएमए पंचायत मुख्य सचिव पीआय एकठांय इन्स्पेक्शनाची ऑर्द. 9 नोव्हेंबर मेरेन रिपोर्ट. आयआयटीच्या सुवातीन जमीन आसल्यार दोकुमेंत हाडात. सरकारी जमनीर अतिक्रमण केल्ल्यांकडेनूय सरकार उलोवंक तयार, मात आयआयटी सांग्यारूच आमदाराचो उलो. बाराव्या डिफेन्स एक्स्पोचे गुजरातात उक्तावण. भारत पाकिस्तानाच्या शिमेर नव्या हवाई तळाची बुन्याद. 5 दिसांच्या एक्स्पोत सुमार 450 सहयोग कबलातींचो प्लान. पणजे महापालिका बिल्डिंगेचो कांय भाग आज मोडटले. टप्प्याटप्प्यान बिल्डिंग मोडून रिनोव्हेशनाक रोखडीच सुरवात. मिरामार मारुती मंदिरा कडेन पे पार्किंगाचो प्लान. एफसी गोवाची दुसरी अवे मॅच चेन्नईना आड 22 ऑक्टोबराक चेन्नय. एफसी गोवाचो हेड कोच म्हणटा इस्ट बंगालाक मारून पयल्या जैतान टीम उमेदीर. देशात कोविडाच्यो नव्यो 1946 केशी, 25,000 वर ऍक्टिव्ह केशी. फाटल्या 24 वरांत 10 सोंपले. गोंयांत 20 नव्यो केशी, 117 केशी सक्रीय. दिवाळी तेकली गोडशाक नेट. एफडीएच्यो म्हापशा, साश्टीत दवर्ले, फातोर्ड्या, आक्या सकाळ फुडें धाडी. लेबल लायसन नाशिल्ल्यो 1.5 लाखाचो मावा गोडशी जप्त करून विलो. सांग्यार कोतारली अपघातात 25 वर्साचो तरणाटो गेलो. सोंपलो तो नवलेश च्यारी. मोटरसायकलीचो ट्रकाक धपको. ट्रका पोना गेल्ल्यान आक्ताक मरण. फोंड्या पालिकेन टॅक्स वाडयलो. हावज टॅक्स 7 रुपया वेल्यान 15, कमर्शियल 20 वेल्यान 100चेर. पालिकेच्या अर्थीक स्थितीचेर चर्चेक खासा बसका. इन्फ्रा प्रकल्पांक केंद्राचे 242 कोटी, स्कुलांचेर सोलर पॅनल, मायनिंग पिटांचेर हायड्रो प्रकल्प, इव्हींचेर 5 कोटी सबसिडी. सुदीन म्हणटा फुडल्या दिवाळी मेरेन अखंडीत वीज पुरवण. उत्तर प्रदेशात गाझियाबादात दिल्लीच्या 36 वर्सांच्या बायलेचेर सामुहीक बलात्कार आनी हल्लो. लैंगीक अत्याचार करून रस्त्या कुशीक वडयली. 4 जाणांक उखल्ले. सणांच्या दिसांनी रेल्वे प्रवाशांच्या सोयी खातीर भारतीय रेल्वेन सुरू केल्यो 211 खासा ट्रेनी आनी 32 खाशेल्यो सेवा अधिसूचित. ह्या आदीं 179 खाशेल्यो सेवा केल्ल्यो अधिसूचित. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 21 ऑक्टोबराक केदारनाथ आनी बद्रीनाथाच्या भेटेर. गौरीकुंड ते केदारनाथ आनी गोविंद घाट हेमकुंड साहिबाक जोडपी 2 नव्या रोपवे प्रकल्पांची घालतलो बुन्याद. पिलियन रायडराक कायद्यान हेल्मेट सक्ती आसाच, तातूंत नवे काय ना, मंत्री माविनान केलें स्पश्ट. माविन म्हणटा सध्या एन्फोर्समेंट सक्ती टू व्हिलर चलयतल्याक. Market gap down open. Nifty सुमार 70 पॉयंट नेगेटिव्ह, सेन्सेक्स सुमार 250 पॉयंट नेगेटिव्ह उक्ते.